स्तोत्र 102. दोलदीरपणांत देवाक उलो. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयकून घे. म्हजो उलो तुज्या कानार पडून दी. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजें तोंड लिपोवं नाका. म्हजे विणवणेक कान दी. हांव उलो मारतां तेन्ना वेगीं म्हाका पाव. धुंवरा वरीं म्हजे दीस वेतात उबून. उज्या वरीं म्हजीं हाडां वेतात लासून. काळीज म्हजें तोंडा वरीं बावलें. उंडो खावंक लेगून रुचना. आस्कार सुस्कार सोडून सोडून हाडांक लागल्या कात. ओरोण्यांतले पांकोल्ये भाशेन हांव जालां. घोट्टाणांत रावतल्या नातुका सारको दिसता. रातची म्हाका न्हीद ना. पाटसार बसलोल्या एकसुऱ्या सवण्या भाशेन हांव रडटां. दीसभर म्हजे दुस्मान म्हज्यो किण्ण्यो कोत्तात. म्हजी वाखाणणी कोत्ताले तेच मनीस आतां म्हजें नांव घेवन शिराप घालतात. गोबूर जाला म्हजो ग्रास आनी पिवण म्हजें दुखांनी भरलोलें. कित्याक तूं बरोच कळपोलाय एकदम रागार जालाय. एकदां म्हाका उंच उबारलोय आतां झप करून धडणीर शेवटिलोय. खिणभर उत्तोले सावळे भाशेन म्हजे दीस. तोंडा वरीं हांव भावून सुकतां. पूण तूं सर्वेस्परा सासणांक तोखताय. युगाच्या युगाक तुजें नांव उरता. उठ आनी सियोन शाराची दया कर. कित्याक काकूट कोचो वेळ पावलो. होच तो वेळ. कारण तुज्या चाकरांक ताच्या चिरयांचो उगडासपुर्यान उमाळे हाडटा आनी ताचे धुल्लीचे लेगून चुचुरे दिसतात. जेन्ना सर्वेस्पोर शियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भोक्ती कोत्तलीं आनी पृथ्वीचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलोल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्यांची बेपर्वा करचो ना. जोलमुंची आसा ते नवे pinddken सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगाच्या युगांत हें सगळें बरोइलolem asum-di. आपल्या उंच povitr tthikanna thaun सर्वेस्परान वोडोव घालो. स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर ताणें दयाल नदर घाली. कोयद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मोन्नाचें फर्मण पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. सर्वेस्पराचें नांव सियोनांत गाजोवचे खातीर आनी जेरुजालेम मदें ताची स्तुती करचे पासत देसांदेसांचो आनी राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो आनी एका ताल्यान सर्वेस्पराचें वंदन करतलो. तुज्या सेवकांच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांत जिवंक मेळटलें आनी तांची संसद सदांकाळ तुज्या दोळ्या मुखार वाडटली. म्हजें बोळ मोदेंच विरून गेलें. सांग म्हाका कितले दीस अजून म्हाका उरल्यात. तूं सासणांक तोखताय तर म्हज्या ओकाचे दीस भरचे आदींच म्हजो जीव काडूं नाका. तुवें प्रितूम रचल्यार काळजांचे काळ जावन गेले. सर्गूय तुज्या हातांचें काम.
ती सोरून वेतोली तूं एकलोच उरतलोय. पोन्न्या वस्त्रां वरी ती कोट्योवन वेतोली आनी न्हेसून काडटात त्या आंगा वेल्यान वरी तूं ती काडून उडयतलोय. पूण तूं आसाय तसोच आसतलोय. तुज्या वस्सांक ओंत पार ना. देवाचें उतर हें.